इमॅक्युलेट कॉन्सेप्शन सायबिणीच्या आसराकाल कोंकणी मातशी एक नमस्कार करून आनी तुमकां सगळ्याक माये मोगाचो येवकार दिवंक ग्रासियस दे मोयरा आनी ताचे सांगाती सुरू करतात पापा तांकां बोगोस.
फादर, माझ्या जिविताची काणी लांब आसा फादर. सांग, हांव आयकोंक तयार आहा. सांग न्हय, तुज्या जिवितान घडलां तरी कितें? फादर, तुका आयकोंक जाय न्हय फादर, जाल्यार आयक फादर. हांव एका Devano sonsarat lolo, Moshak sonsarata lolo, Soglia zara cipola kaya, Devano kumi lolo, Tuneka zara cipol kaya ka, Devano shak shikailo, Devaba shetu masari, Baik zanmoran bailo, Gesù Cristo Tomoniari, voi toiati guardota, Odani sacrame devo, to soda toiarasta, Aplia civa ci porva corina, porce civit pejoita, Sukandukan puceca, Aplo sanga tangadita, Gesù Cristo ci boricobo, son sarato porgota. Gesù Cristo ci boricobo, son sarato porgota. Good morning, Myron. Good morning. Myron, आज 2 वर्सां जालीं आमच्या काजाराक. म्हाका दिसता तूं म्हजे बरी हुशाल ना. अशें तूं कित्याक म्हणटाय? कितें जालां? हांवें तुजें कितें वायट केलां? मायरन, वस्तुंनीच एके वस्तुरीचें जिवीत खुशाल आसना. तिका गांवाचो मोग, आपुरबाय आनी ऊब जाय आसता. जाणा, हांव तुका ह्या दिसांनी पळयतां. तूं तुज्याच चिंतनांनी आसताय. म्हाका दिसता तुज्या जिवितान आनी कोण तरी भितर सरला म्हूण. म्हणटोच तूं कितें म्हणूंक सोदताय? हांव आनी कोणाच्या मोगान आसा म्हूण? मायरन, एक म्हाजो दूध पियेतले जाल्यार तें सोजमोता आपणाक कोणूच पळयना म्हूण. पूण तें नको आसता सगल्यांचीच नदर ताचेरूच आसता म्हूण.
म्हाका एक सांग, हे मिशेल म्हणटा ते कोण? मिशेल? मिशेल म्हजे बरी काम करता. शी इज जस्ट माय फ्रेंड. फ्रेंड वो गर्लफ्रेंड? चोड जाले तुजे. मायरन, मनशान कितले सोत लिपयले जाल्यार ते एक नालीक उक्ते जातात. जाणा, रातीक तुज्या ऑफिसांतलें काम सोमतोच तूं न्हिदूंक गेलय तेन्ना तुजो लॅपटॉप ऑनूच उरलो. तुजो तो लॅपटॉप ऑन आसा तो पळोवन आज स्विच ऑफ करूंक म्हूण गेली. पूण कितें पळयतली, आज सामकीच अजाप जाली. मायरन, तूं एका चेडवा बरी चॅट करतालो आनी ताचें नांव मिशेल. हांव सोचमली तें तुजें फ्रेंड म्हूण, पूण पळोवंक गेल्यार शी इज युअर गर्लफ्रेंड, युअर स्वीट हार्ट. तुमच्यो त्यो मॅसेजी आनी पिक्चर्स क्लियर करता की दॅट यू ऑल आर इन रिलेशनशीप. शी मायरन, शी. Shame on you, not accepted this from you. Oh, तुका सगळे कळले तर. गुड, बरें जालें. येस, मिशेल इज माय गर्लफ्रेंड. आमी दोगांय एकामेकाचो नीज मोग करता. म्हणजे you all share everything except marriage. येस. पळय स्टेसी, तुजे लागीं काजार जावन हांवें म्हजो सांगात तुका दिला. पूण कितें, सदांच गोरची दाळ खान वाज येता. केन्ना तरी बायली बिर्याणी खावन दिसता न्हय. इट्स वन चॉयस. रेस्ट यू नो, नथिंग टू बी एक्सप्लेन्ड. मायरन, आमी काजाराचो साखराम्या जोडलोलो तेन्ना आमी आल्तारा मुखार भास दिलेली, विस्वाशी रावतली म्हूण. आनी तूं विश्वास? कसल्या विश्वासाची खबर कोत्ताय तूं? पवित्र पुस्तकान नदर मारल्यार जुदास जेजूचो बरो शिश्य जावन न्हय, जेजूक ताणेन 30 नाण्यांक विकून दिलो आनी जेजूक विश्वासघात केलो. पेद्रू मोगाचो शिश्य जावन न्हय, सोम्याक ताणेन 3 फावटी नाकारलो आनी सोम्याक विश्वासघात केलो. स्टेसी, आयच्या समाजान नदर मारल्यार एक घोव आपले बायलेक आनी बायल आपल्या घोवाक विश्वासघात करता. तर सांग म्हाका स्टेसी, कसल्या विश्वासाची खबर कोत्ताय तूं? जोरी तुका ह्या घरान रावूंक जाय जाल्यार त्या मेलिसाक तुवें सोडचेंच पडटलें. पळय स्टेसी, हांव तुजो घोव म्हणटोच हांव सगळे म्हजे कायदे कोत्ता. पूण मिशेलाक सोडूंक म्हज्यान जावचें ना. तशें जाल्यार तुका हें घर सोदचेंच पडटलें. हांव तुका विचारता, तुका हांव जाय वो तें मिशेल जाय? म्हाका तूं जाय, पूण मिशेलाक सोडूंक म्हज्यान जावचें ना. तशें जाल्यार आयच्यान तुजी वाट तुका आनी म्हजी वाट म्हाका. सगळ्यांक उगडा सुटलेली. पोयात आमच्या संवसाराचेर कालकी रातू देंत आयली. गोरिबाची सांगातीन संवसाराक पोयात पाट केली. पळय मात तेरेजा ह्या संवसारान बागीवून वतली. सोलमोलेली 26 ऑगस्टाच्या म्हयन्यान युगोस्लाव्याच्या त्या सोबीत गांवान आपलो देश साडून आयली तूं इंडियेच्या देशान. गोरिबांची सेवा करूंक तूं रावली कलकत्ताच्या शारान.
गरिबाची सेवा तुवें तुझ्या काळजांतल्यान केली. कोण नासलेल्या भुरग्यांक आश्रमांत व्हरोन तुवें वाडयली. तुवें वाडयलेली भुरगीं ह्या संवसाराक फामाद जाली. बऱ्या वावराचो फळ तुका मेळोंक तू बागीवन बोतोली. एका दिसा एका मनशान असो विचार केलो, गरीब दुबल्यांची सेवा करून तुका फायदो कसलो. तेन्ना तिणें त्या मनशाक असो जबाब दिलो, दोरेकल्या दुबल्याच्या जिवितान म्हाका जेजू दिश्टी पडलो. गरिबाच्या मोगा पासत तू धांवून इंडियेक आयली. गांवांनी तुवें हॉस्पिटलां सुरू केली. तुज्या वावराक तेंको दिवंक जायत्यो माद्री फुडें सरली. तुज्या बऱ्या वावरा वरवीं तूं संवसारांत आजून जिवी. नोबेल प्राइज इनाम पोयातिका फावो जालो. तुवें केलोलो वावर सदांच काळजांत उत्तलो. गरीब दुबल्यांचो हुस्को आमी मनान दवरचो. मादर तेरेसा तुका मारता उलो घाल आशिर्वाद तुजो. मादर तेरेसा तुका मारता उलो घाल आशिर्वाद तुजो. पळय मायरन, आयज कितलीं वर्सां जालीं आमी सांगातान आसात आनी ह्या आमच्या जिवितांत आमी जायतीं मोजां मारलीं. पूण काजाराचो साक्रामेंत आमी आयज पासून जोडूंक ना. तुका विचारल्यार फकत जावया म्हणटाय. म्हाकाय तुजो जायतो मोग देखून हांवूय तुका फोर्स करूंक ना. पूण मायरन, आतां आमचें नाताशा वाडून व्हडलें जालां. देर इज अ सेयिंग, वी हॅव टू वेट फॉर द टायम. टायम विल नॉट वेट फॉर अस. सारकें तुजें. टायम कितलो फास्ट गेलो कळोंकूच ना. मायरन, हांव तुका कितें सांगूंक सोदतां. सांग न्हय मिशेल, सांग कितें सांगूंक सोदताय तें. कशें सांगू? आय होप यू वोंट गेट एंग्री ऑन मी. मिशेल, सांग न्हय. क्लियर युअर डाउट्स. पळय मायरन, आतां आमचें नाताशा वाडून व्हडलें जालां आनी कॉलेजीक वचूंक लागलां. तूं जाणा तें म्हाका सांगतालें. तूं ताका कॉलेजीक पावंक वयताय तेन्ना ताका तुजी लॉस दिसता. कित्याक? सगळीं जाणत न्ही तूं ताजो खाशा बापूय न्हय म्हूण. ती सगळीं ताका चावयतात. तें ताका लायक जायना. यू नो, शी फिल्स एम्बेरेस्ड. मामा, हांवें तुका सांगलेलें हो मनीस म्हज्या घरांत नाका म्हूण. तरी पूण तो कितें करता? बाय, हें तूं कितें उलयताय? हांव तुजो डाडा. दाडा? अरे ज्या मनशान आपल्या खाशा बायलेक सोडून दुसऱ्या वस्तुरीचो सांगात दवरला, आय मीन लिव इन शी, म्हणपाक पासून लॉस दिसता. तो म्हाका डॅडी कसो जाय येता. म्हाका तुजें कांयच आयकूंक नाका. तूं म्हाका कॉलेजीन पावूंक येता तेन्ना सगळीं भुरगीं म्हजी फकाणां करतात. कित्याक? ती जाणां हांव कसलो मनीस तो. योर ग्रेटनेस, ताची उतरां आयकून म्हाका लॉस दिसता. आय फील एम्बेरेस्ड, यू नो. पळय,
हांव तुका लास्ट पावटी सांगता तू हे घर सोडून वच नाजाल्यार हे तू कितें उलयताय तुजो दाडा तो तशें लागीं तशें उलयताय दाडा पळय मामा हांव तुका 2 चॉयस दिता तुका हो आमच्या घरान जाय वो हांव तुका तुजो मोगी वो तुजी मोगाची धू म्हणजे कितें सांगूंक सोदताय तूं पळय मामा जोरी तर हो आमच्या घरान रावलो जाल्यार हांव हे घर सोडून वता कित्याक असले मनीस म्हज्या जिवितान नाकाच नाका बाय तू तशें करी नाकाय बाय तू आनी मामी बरी करून रावात हांवूच हें घर सोडून वेता म्हज्या पासत तुका दुसऱ्यांनी केल्लेले म्हाका नाका म्हजे दुये मायरन ताचें कित्याक घेवन बसताय धाकटे ते सोगले सोड हांवें तुज्या गोस्ताचो सोप केला तूं हांगाच राव हांव तुका रोखडेंच हाडटा मिशेलाचो म्हाका मोग आसा पूण आतां आमी नाताशाचें चिंतूंक जाय आय कॅनॉट बी सेल्फीश कितें कोत्तलो हांव एक चीट बरोवन दवरतलो वय वय हांव तशेंच कोत्तलो मिशेल म्हाका जाता जाल्यार माफ कर आय एम सॉरी मायरन मायरन हांवें तुका सोप हाडला खंय गेलो काय वो भायर गेला दिसता मायरन रुमान बा गेला काय हे आनी कितें चीट कोणे बरयल्या काय वाचतेलें हांव मिशेल खरेंच आमी एकामेकाचो नीज मोग केलो आतां आमचो तेंप सोंपलो आतां आमी जाणटी जावंक पावल्या आतां आमी नाताशाचे फुडाराचेर चिंतूंक जाय ताचें शिकप ताच्या जिवितान फुडें वचप म्हणणी आसा उजो पेट्टोच धुंवर जाता आनी ताचो गोबर जाता अशेंच म्हज्या जिवितान घडलें हांव म्हजे साक्रामेंताचे गोरकांनीक हांवें सोडून म्हजो गोराबोय सोडलो आनी तुजो सांगात घेतलो आनी हांव म्हज्या जिवितान फटवलो ह्या कारणाक हांव हें घर सोडून वेता आनी ही म्हजी ल्हानशी चीट सोंपयता तुजो मोगी मायरन